सुरवातीक सगळी उबी रावया. गायन घेवया T10 पेज 206. Pagibon marici azami porop kota म्हणून संतोषी गाजा सर्वेस परक वाकांता आमची काळजा मरगता जिव्या देवाक दिन वाजता आमची काळजा मरगता जिव्या देवाक दिन वाजता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी ही परब समोरमतांव आ लेडी ऑफ रोजरी, जी अशें दर वर्सा आमची जाता मुड्डेर कॉपेलान, ती आयज आमी हांगासर इगोजेन समोरमतांव. आनी हे परबे समोयार मुड्डे कॉपेलान जी कोण अशें ह्या परबेक आसतालीं ती आमचे मदें थोडीं जाणां तरी आसात म्हूण आमी खुशाल आसा. आनी हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना खेरीत भाशेन सायबीण मायचे शेगूण सायबीण मायचे गूण आमी आपणावूंक खालती जावंक आनी सायबीण माय भाशेन भावार्थाची मनशां जावंक आमकां आदारांनी बोळ मागुया. ही मिसाची भेट हांव भेटयतां सगल्या पर्रेच्या फिरगोसकारां खातीर, सगल्या आमच्या पर्रेच्या फामिलींक सायबीण मायचे आदीन करुया. जायते आमच्या फामिलींनी, जायते आमच्या पर्रेच्या फामिलींनी घोडे कसले प्रॉब्लेम्स आसात ते सगळे सायबीण मायचे आदीन आमी करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी समोरमतांव ही परब आनी तशेंच हो आयतार भेटयलेलो आसा सोशल मिडिया अपोस्टोलेट वो अपोस्टोलेट ऑफ मास मिडिया अँड कम्युनिकेशन ह्या खात्या खातीर, ह्या केंद्रा खातीर आमचे डायसिसीन जायतो वावर ह्या केंद्रान चालू आसा, जो मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी वापरून देवाचें राज सगल्याक विस्तारूंक वावुरता. तर आमी हे परबे समोयार सायबीण मायचो मोग दुसऱ्या सोवें वांटूंक ह्या केंद्रा वरवीं, आमच्या मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी वरवीं, आमच्या मोबायलान वॉट्सॅप आमी उजार कोत्ता, कितलींच आमी इमेजीस मॅसेजीस धाडटा. वी कॅन इवँजलायज थ्रू दीस मॉडर्न मास मिडिया. तर हो आयतार जो भेटयलेलो आसा ह्या मास मिडिया अपोस्टोलेटा खातीर, ह्या आयच्या दिसा आमी नियाळ करुया कोण भाशेन आमी ह्या लोक संपर्क साधना वरवीं आमी जेजूची खबर, मारयेची देवसांव सगल्याक फांकारूंक जाता ती. आनी हे मिसाचे भेटेन खालती कायेन आमी वांटो घेवया. आनी जायते पावटी आमी सायबीण मांयक फावो तो मान दिवंक ना, तेर्साच्या मागण्यांक फावो तें मोल आमी दिवंक ना. देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. काकलूत कर, काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, काकलूत कर. Moima Deva, Unsorgi, ani shanti tacia ishtak sansari. सर्वेस्परा देवा sorgi charaya, sorpodvedar deva papa. Ami tuka namaskar kortam, ami tuka dinvastam. Tuja torvai pasa, ami tuka vakantam. Somya Jesu Christa, Papacha eklat sputa. Somya Deva, Deva Cheshini, Tu sansarache papkata. Amchi kaklut kor. Tu Papacha uzmiak paslay, amche magne aikun ge. Kityak povitratnia sangati, Dev Papache mojme Jesu Krista. Eklots tu povin, eklots tu ismor, eklots tu por mesmor. Amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानतात तसल्यो कोरण्यो करूं. जावं आमच्या काळजाचे ओत्रे आनी सोदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हवो वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. Amen. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पूर सगल्या पोरजांक बऱ्या बऱ्या जिन्सांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सांबार बांबार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलोलो तोरे तोरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखीचो पर्दो तो काडून उडयतलो आनी सगलीं राष्ट्रां पांगरून दवरता तें मोर्नाचें चेदोर पिंजतलो. सासणाक मोर्नाचो भस्म करतलो आनी सगल्याच्या पोल्यांचेर दुखां व्हांवता तीं दोनी सर्वेस्पूर पुसून काडटलो आनी आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो
कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवून करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पूर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश बरी जाता. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. परतून म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवी चार तुजी चोरवणां, थंय म्हाका विसो तूं दिताय. थंड उदका सोरी पावयताय, थंय म्हज्या आत्म्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखांत कोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्यात सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. भागिवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, दुर्बल तसो व्हड गिरेज कसो जिवंक हांव जाणां. कसलेय परिस्थितींत हांव खंयसरूय आसूंक, उपाशी रावूंक वो पोटभर जेवूंक खावंक, सुकळांत वो दुकळांत जिवंक, कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बोल दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकतां. तरी म्हज्या हुस्क्या खोतींनी वांटो घेवन तुमी बरी कोरणी केली. म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोवें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाक आमच्या बापाक सासणाच्या सासणाक महिमा. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उद्गाराक उपकार. सगळीं उबी रावया. उद्गाराक गायन घेवया. B8 पेज 24. Jesu kalokan suatu amka bapa shipabonke. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजू नव्यान लोकां लागीं वोपारांनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या
लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा परी सोर्गींचें राज. लग्नाक होवळीक सांगलोल्याक आपोवन हाडून ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण ते येना जाले. आनीक एक पावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हणलें, आपयलोल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी चोरबयलोलीं जनावरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां, जेवणाक येयात. पूण तांणी बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या बाटांत, दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी चाकरांक दवरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागाबरीत जालो आनी आपलीं लस्करां धाडून त्या प्राणघातक्यांचो भस्म केलो आनी तांचो नगोर लासून उडयलो. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तर तयार आसा, पूण आपयलोल्यांक तें फावो ना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटी तितल्यांकूय लग्नाक आपोवन हाडात. आनी वाटा तिणट्यांतल्यान वचून आपणाक मेळ्ळीं तितल्यांकूय बऱ्यांक तशें वायटांक चाकरांनी जमयलीं आनी लग्नाचो वस्रो सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलोल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर येयत जाल्यार लग्नाची न्हेसोण घालिनासतना थंय आसलेल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचें आंगवस नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखांत भायर उडयात. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किर्लितलीं, कित्याक आपयलोलीं जायतीं, पूण विचून काडलोलीं थोडीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाळी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भाव भयणीनो, आतांच आमी आयकलां तीं उतरां, कित्याक आपयलोलीं जायतीं पूण विचून काडलोलीं थोडीं. जेजूची सोबीत उतरां आमकां आयज जायत्यांक आपोवणें आसा. ह्या जेवणाक आमी पळयता जायत्यांक आपयलां, पूण थोडींच तांकांच विचून काडल्यांत. थोड्यांकूच देवान विचून काडल्या आपल्या वावरान खातीर, आपल्या जेवणा मेजार बसूंक, आपणा बरोबर दारबार जो आसा, जे जेवण दवरलां, तातूंत सगल्यांक वांटो मेळ्ळो ना, थोड्यांकूच. आनी ही थोडीं जावन आसात सुभागी. आमकां सगल्यांक हो वांटो आसा. ही मिसाची भेट जावन आसा हें राजाचें जेवण. आनी ह्या जेवणाक आमी सगळीं हाजीर आसतना आमकां सगल्यांक आपयलोलीं आसात, पूण ह्या जेवणाक आमी सगळीं पुर्तीं हो जावन आसा प्रश्न. ह्या जेवणाक आमी सगळीं पुर्तीं आसात काय? आयज पयल्या वाचपान आमी पळयता इजायास प्रवादी देवाची मांडण्यो आमचे मुखार दवरता. देव कशे भाशेन आपले पोरजेक इस्रायलाक दोंगरार व्हरता, उंच दोंगरार व्हरता आनी थंयसर तांची तान भागयता, तांकां रुचीक जेवण दिता आनी तांकां दादोशी करता. जबाबान बसून आमी आयकलां, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. परमेश्वर म्हाका चोरयता, तो म्हजो गवळी जावन आसा, तो म्हाका व्हरता आनी म्हाका दादोशी करतलो. म्हाका कांयच उणें ना, कित्याक म्हजो देव, म्हजो सर्वेस्पर म्हाका चोरयता. आनी हीच कल्पना आयच्या ह्या वाचपांनी आमी पळयता, जी देव आमकां जेवणाक आपयता, आमकां राखता, आमकां पोसता,
पूण ह्या जेवणा मेजार आमकां बसयलोल्यांक तो आमचे कडेन एकूच मागता, आमी फावो ते परी ह्या जेवणाक बसलोलीं आसूंक जाय. फावो ते परी कशे भाशेन आमी जेवणाक बसलोलीं आसूंक जाता? आमच्या जिवितान आमी कशे भाशेन देवाक मानवता तसलें जिवीत जिवंक जाता? आमच्या फामिलींनी, आमच्या घोराब्यान आमचें जिवीत कसलें जाता? दर दिसा जेजू हो देव आमचो आमकां राखता, पोसता, सांबाळटा, पूण आमच्या घोराब्यांनी आमचें हें जेवण जें जेजू आमकां वाडटा तें जावन आसा ताचें उतर. आनी हें उतर आमच्या जिवितान आमी कशे भाशेन पाळटाव काय? आमच्या फामिलींनी आमकां जेजून खुर्सामुळी सायबीण मांय दिल्या. ही सायबीण मांय आमचे फामिलीक सांबाळटा. जे परी देव आमकां उंच दोंगरार वता दादोशी करूंक ही आमची सायबीण मांय आमकां बाळगिता, आमकां राखता, आमकां सांबाळटा आनी आमकां देवाशी व्हरता. ती जावन आसा आमची मोदेस्तीण, द मिडिएट्रिक्स ऑफ अ चर्च. जेजूनच आमकां दिल्या ती आवय. आनी जेन्ना ही आवय आमकां जेजूशी व्हरता, देवाशी व्हरता, आमचें जिवीत सोंपता तसलें जावंक जाय. आमचें जिवीत ह्या उल्याक सोंपता ते भशेन जावंक जाय. नाजाल्यार आमकां जेजू घोडे ह्या जेवणा मेजायली आमकां भायर घालतलो, वो आमी पुर्ती न्हय जाल्यार आमकां भायर उडयतलो. सायबीण मांयची भोक्ती करूंक आमकां सगल्यांक देव उलो मारता. आनी आयज हे पोरबे समोयार जेन्ना सायबीण मांयची आमी भोक्ती करूंक फावो, जायते पावटी आमी सायबीण मांयक फावो तो मान दिना. जायते आमचे प्रोटेस्टंट भाव आसात, बिलिवर्स, दे डू नॉट बिलीव इन मॅरी टू बी द मदर ऑफ गॉड. दे डू नॉट गिव हर द ड्यू वेनरेशन, द ड्यू ऑनर. फावो तो मान दिनात. आनी हे भाशेन जी कोण वागुरतात, जी कोण तांचो वेव्हार हे भाशेन जाता, तांकां घोडे जेजू भायर उडयतलो, तांकां आपोवचो ना आपल्या जेवणाक. तर आयज जेन्ना जेजू आमकां जेवणाक आपयता आपणाच्या, ह्या मेजार बसूंक आमचें जिवीत ह्या आपोवण्यांक सोंपता तसलें जावं दी. असलें आमचें जिवीत जावंक आमी मागणें करूंक फावो. असलें आमचें जिवीत जावंक हें तेर्साचें मागणें जें सायबीण मांयन आमकां दिलां तें घोराब्यांनी आमी करूंक फावो. तशेंच हें मागणें कोत्ताना सायबीण मांयचे क्वॉलिटीज, ताचो मोग आमी आपणावया. हो मोग आमी आमच्या जिवितान आपणावून दुसऱ्या सोवें वांटुया. आनी कशें आमी हो मोग दुसऱ्या सोवें वांटोल्याव? सायबीण मांय भाशेन आमी देखीचें जिवीत जिवन दुसऱ्यांक देखीची जावन, दुसऱ्यांक आमी आदाराची जावन. सायबीण मांय जावन आसली खालती कायेची ओस्तोरी, जावन आसली भावार्थाची ओस्तोरी. तर हो भावार्थ, हे शेगूण सायबीण मांयचे आपणावुया आनी आमच्या खासगी जिवितान सायबीण मांयचे हे शेगूण आपणावून दुसऱ्या सोवें देखीची मनशां जावन आमी ह्या जेजूच्या जेवणान पुर्ती आमी वांटो घेवंक पावतल्या. तर आयज खेरीत भाशेन हे पोरबे समोयार, हे मिसाचे बेटेन जेन्ना आमी जेजूच्या जेवणाचेर आमी नियाळ केला, जेजू आपल्या जेवणान आमकां आपयता, त्या जेवणान वांटो घेवंक आमी जेजूचो आदार आमकां मागुया. आमचें जिवीत फावो ते परी जावंक आनी आमचे सायबीण मांयक फावो तो मान दिवन देवाक लागीं सरूंक आमी सगलीं वावरुया.
सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी ह्या वेळार देवाचेर आमी परगोटुया. सोतमांता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस समवलो, आंकवार मारये तांय जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमांता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां आमची कांय मागणी बापा मुखार खालतीकायेन उबारुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्पांनी आनी यादनिकांनी देवाक विस्वाशी रावून आपले जिवीत आनी आपोवणे देवाचे मोहिमेक भेटोवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी उपकारी मनान आनी खालतीकायेन पोरजेची सेवा करूंक आनी लोक संपर्क साधना वरवीं बरेपण शिंपडावंक आनी उदरगत हाडूंक वावरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या फामिली खातीर आमी मागुया. आमच्या फामिलींनी सगलीं मनशां देखीचीं जावंक एकामेकाक सायबीण देख दिवंक, तशेंच सायबीण तत्वां मुल्यां आमच्या फामिलीच्या सगळ्या वांगड्यांक आपणायल्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या महाधर्मप्रांतीक लोकसंपर्क साधनाच्या खात्या वरवीं जायते बरेपण आमचे पवित्र सभेंत तशें हेरां भाव भयणांक मेळूंक ह्या खात्यांत वावुरतल्या पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी देवाचो आदार आमी मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कश्टवतात. ह्या सगळ्या भाव भयणांक पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण मागतना सायबीण मायचो आदार आलाशिरो, ताचें प्रोटेक्शन तांकां आमी मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. बापा, ही मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यांत. तूंच आमकां तुज्या जेवणाक आपयताय, तूंच आमकां राखताय, सांबाळटाय, आमकां पोसताय. सायबीण माये वरवीं तुका लागीं सरूंक तुजें सवें आमच्या काळजांनी मोग रिगोव म्हूण आमी मागतांव. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C11 पेज 32.
विटोयता ही आमची दाना त्याच बरोबर आमची चेतना मानता तसली कोण वरदाना बोधो सोम्या आमची मोना दिता तुका फुला फला बोधोल आमची शेता मोला उत्पन्न कोच्या कोदेक फला मागताव आमी तुझे बाला विटोय ताहिया जिदाना त्याच बरोबर आमची चेतना मागता तसली कोर वरदाना बोधो सोम्या आमची मोना म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सवेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उदेशी आमकां सोर्गींच्या आनंदाक पावय. हें आमी मागता तुज्या अपुरबायेच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काहळ जावं पाहरुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्बकाळी आनी सोर्बताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorvespor tu, sorgani, संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. स्वर्गी तुका जय जय. तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली,
तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gutpur gotuhuya. Sumya Jesu ami ondokata ani ekasintle piyeto title pauti tumuy bowani son ami tuje monon borgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपोणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. जी फाटल्या दिसांनी आनी गेल्या वर्सा मरून गेल्यान त्या बाबा भयणीचो उगडास करता. अदीक करून मुड्डेर खोपेलाच्या वाड्यांतलीं बाबा भयणां मरून गेल्यान तांकांय सासणाचो विसव मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट सोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एबेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. जे कोण आयज आपलो वाडदीस वो काजाराचो दीस मनयतात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतेल्या सगल्या बाबा भयणांक तुजी पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता. मुड्डेर कोपेलाची कमिटी आसा तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया, देवाची माई संगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपवणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. आमचो देव आमकां राखता, सांबाळटा, आमकां पोसता. ह्या देवा कडेन आमचो संबंद थिरावंक, ह्या देवाक लागीं सरूंक जेजून हें सोबीत मागणें आमकां शिकयलां. हें मागणें धीर घेवन सगलें आमी बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हस्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव सेवंक वेता ती म्हजेर चडटी आनी खास ताडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू जो आमकां आपल्या जेवणाक आपयता. तांकां ताच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे उलोवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D37 पेज 67. चुकीच्या राजान गेले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे. चुकीच्या राजान गेले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे. आंगोस्त्या घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळीं बसूया दादोसपणी. आंगोस्त्या घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळीं बसूया दादोसपणी. ओत्मीक कोमन्यावाचो आग. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरचिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थोया. मोयमेवोन देवा आमच्या बापा, जेजूच्या उमळी कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोहोचताय.
ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक ओदीक सोपूर्णायेन ताचे देव सोयंबांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बसुया. सगल्यांक मुड्डेर कपेलांक लागू जातल्या वाड्यांक ह्या बाबा भयणांक खुशाल बरीत परब आमी आवडयता आनी सायबीण मायचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. फुडलो आयतार 29वो आयतार साद्या काळाचो आनी हो आयतार भेटयला मिसांवाचो आयतार. बावडीनो ह्या वर्सा मिसांवाचो आयतार कॅलेंडर आनी एनवलॉप्सूय आमकां आजून पावूंक ना. पूण हांव सोजमता तुमी ह्या मिसांवाच्या आयतारान तुमचो आदार दितले म्हूण. कोणाकूय दिसता जाल्यार तुमी घरा कडेन एक एनवलॉप काडून घालून तुमी हाडून दिवचे. अखेरीत वावर आमची फूल नापाकली देणगी आमी ह्या मिसांवाच्या वावराक दिता. तर मागता घरा लागीं तुमी कितें सेव करून जावं एनवलॉप आसा जाल्यार घालून तुमी हाडून दिवची फुडल्या आयतारा दिसा. आमकां डोनेशन दिलां इगोजेक मेंटेनन्साक वेल विशर ब्रिटो वाडो 1200, बोक्याच्या राडी 2000, अमांदा बागली 5000. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आमकां कॅटिगिजम क्लासरूम बिल्डिंगाक वेल विशर बाटी वाडो 10,000, बोक्याच्या राडी 5000, एंटनी एंड ब्रिजीत रॉड्रिगीज 3000. तांकांय हांव कार्ड जनतावन देव बरें करूं म्हणटा. बावडीनो आमचो बिल्डिंगाचो वावर लागीं पावत आयलो आसा. आमकां जायते आनिकूय दुडू जाय पडटा. तर तुमच्या उदारपणा खातीर आदींच फुडें हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कितें भशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे वॉलंटियर्स दर दिसा हांगासर येता. गॅबी, ग्रेगरी, रिचर्ड, आग्नेल, लुईस, बर्ना, मिलाग. कितें भशेन दर दिसा सकाळीं 6:30 मागीर सॅनिटायज करूंक जावं फ्युनरल जावं दुसरे कसले समारंभ आसा ही आमची भाव भयणां हाजीर जातात. तांकां हांव कार्ड जानता देव बरें करूं म्हणटा. तेच बरोबर आमची टीम आसा हांगासर. येन फेर्नांडीस, टोनी डिकुना, बासिलियो पाचेको, एंड्रिया लॉपीस, जोएल डिसुजा, निलोशा. आनी तोच बरोबर आतां थोडी कांतारूय करूंक फुडें येतात. सिंगर्स क्लिफा जावं निवेद, फातिमा, जुदी. तांकांय कार्ड जानतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो तुमचे शुभाम आशिर्वाद पडचो. देवाची कृपेन आनी इगोज मातेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जाता गॅविन शेन डिमेलो, आंकवारपूत एलन पाशांव डिमेलो आनी ऑड्री मरिसा डिमेलो सोलमोला कांदोली रावता काणका पार्रा. काजार जाता रेचल एग्नेस आल्मेडा, आंकवारदू जोकी लॉरेन्स आल्मेदा आनी लुमेन तेल्मा रुजारी आल्मेदा जोल्मोला पणजे रावता नागवा बार्देस गोवा. नायजेल फ्रांसिस्को डिसुजा, आंकवारपूत केचिटन डॉमनीक डिसुजा आनी सेल्सा ग्रेसी डिसुजा जोल्मोला दुबय रावता बोक्याच्या राडी पार्रा. काजार जाता मनीषा एन्सिला वाज, आंकवारदू मार्क वाज आनी अनिता वाज जोल्मोला बटवल रावता मध्यांतर कर्नाटका. हांचे मदें आडकोड आसा जाल्यार सांगून दिवचो कायदो आसा. बावडीनो ह्या व्हायरसाक आमच्या कोविड-19 जायत्यो केसी जायत आसा, वाडत आसा. मातशे उपकार करून मागता सगल्यांनी प्रिकॉशन घेवचें. जरी तर आमी इगोजेन मिसान चालू केला, जरी तर तुमकां दिसता बरें दिसना, कोणाकूय जोर येता वो कोणानूय टेस्ट केला, मातशें येवचें न्हय.
कित्याक दुसऱ्यांचें लायफ आमी जिवीत रिस्कार घालचें न्हय. तर हांव मागता जरी तर कितें आसा वाड्यांत रोखडेंच आमकां कोडोवचें. आनी जरी तर तुमी सांगल्यार हांव उपकारी तुमचो, कित्याक आमकां सगल्यांक तुमी सेव करतात देखून, आमकां सांबाळटले देखून हांव खरेंच भशेन उपकार करून मागता. कोणी केस आसा जाल्यार खंयसरूय तुमी सांगचें म्हण. तेच बरोबर हांव विसरलो देव बरें करूं म्हणूंक आमच्या PPCच्या वांगड्यांक दर दिसा जायती ती तोकस घेतात नांवां एकठांय करूंक, समुदायांनी आनी हांगासर मिसा काडूंक. आमच्या पॅरीश कावन्सिलाकूय काळजांतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. थोडीं नांवां आमकां दिलोलीं आसा. फुडल्या आयतारा दिसा 10चें मीस जातलें आमच्या नव्या युथां खातीर. थोडीं नांवां येयलोलीं आसात, एक 10-12 सुमार. आनीक तुमी नांवां दिवचीं म्हूण मागता. क्रिस्म घेतला 80 सुमार भुरग्यांनी. ह्या सगल्या क्रिस्म घेतलेल्या भुरग्यांनी जांचें SSC पास जाल्यांत, हू आर इन 11th स्टँडर्ड, तांकां आमी ह्या मिसाक आमंत्रण करता आनी ह्या यूथ ग्रुपान भितर काडटल्या. सो मातशीं तुमच्या तरणाट्यांक धाडचीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. तुमकां सगल्यांक आ लेडी ऑफ रोजरी हाची कुशाल बरीत परब आवडेता. तुकाय आवडेता. शेवटाक आमी गायन घेवया. T43 पेज 222. Rosary Saibini, tu amci rani, visrona kage amci magni, kurbani amka dukani roducha. आमची पातकामी सोमेसानी विनंती करमाई. तुझ्या पुता लागी आमी सोडूच्या सुर्गीची देणी विनंती तुझ्या पुता लागी आमी सोडूच्या सुर्गी